शिवा मोरे हांव घरा वयतालो हांव आतां वयता आसतना हांवें वाटेक पयलें की बायल हांगासर एक सोरो पिवन अशी टायट आसा आनी हांगा न्हिदली आनी ल्हानशे भुरगेय आसा तिच्या वांगडा हांव म्हणटा कितें की आमचो जो गोवा सरकार आसा हेंचे बेगर्सांचेर कित्याक तो एक्शन आजून पर्यंत घेना कित्याक हे जळा म्हणा आमकां आयज गोंयांत बेगर्स दिसता हे बेगर्सांचें वेरिफिकेशन करिना हेंचे कसले कार्ड करिना हेंचे आधार कार्ड हेंचे कडेन आसना हे दुसऱ्या गांवांत कसले क्रायम करून येयल्ले आसता तेवूय आमकां खबर ना आनी असल्या लोकांक हांगासर जळा म्हळां दिसले उपरांत पुलीस आमचे खंय तरी एक्शन घेयना अशें म्हाका दिसता कित्याक जेन्ना आमी पळयता तेन्ना 112 आमी हाडटा पुलिसांक भरता आनी पुलीस मागीर वेरिफिकेशन करता जेन्ना पुलिसांच्या नजरेन हें दिसता तेन्नाच पुलिसांनी हेंचें वेरिफिकेशन करपाची चड गरज आसा हांव गोवा सरकारा कडेन तशें सीएमा कडेन आयज रिक्वेस्ट करतां सीएमा कडेन हांव रिक्वेस्ट करतां की तेणें जाता तितल्या बेगीन असल्या बेगर्सांचेर एक्शन घेवपाक जाय हे गोवा कोंकणी अकॅडमी गोवर्मेंट ऑफिसा कडेन हे असले इन्सिडंट आसा आतां त्या गोवर्मेंट ऑफिसान कितलेशेच गोवर्मेंट सर्वंट आसा कोणाकूच ती बायल हांगा दिसूंक ना आमी एक सोशल वर्कर सोशल एक्टिविस्ट हांगासर येवन या हांकां 112 कॉल करता आमचो टायम आमी वेस्ट करता आनी तेंकां गाडयेन घालून आमी व्हरता तेन्ना म्हणजे तुमी चिंता की जेन्ना आमी हांगासर जेन्ना हायलायट करता कितेंय इशू तेन्नाच आमचो हो सरकार आनी जा पुलीस आसा ते हेजेर इंटरफियर करता हांव रिक्वेस्ट करतां हांव आनी एकदां रिक्वेस्ट करतां जळा मळा जर बेगर दिसत पुलिसांनी तेंकां डायरेक्ट गाडयेन व्हरचें तेंचे आधार कार्ड घेवचें तेंचें वेरिफिकेशन करचें आनी जाता तितल्या बेगीन तेंचें एक्शन घेवचें प्लस तेंकां खंय तरी घर दार ना जाल्यार पुअर शेल्टर्स ओपन केल्ले आसा ते पुअर शेल्टरांची इन्क्वायरी करचें आनी थंय तेंकां आवय भुरग्यां सकट भरती करची देव बरें करूं हांव येना पेशंट हे इन्सिडंट पळोवन म्हाका खूब दूख दिसता कारण ही बायल सोरो पिवन नासले तेजे कपडे खंय पावले आनी ती खंय पावली ती तिकाच खबर ना तेन्ना ही लज ही आमची गांव आमी ट्युरिस्ट येता आनी आतां G20 चालू आसा हे आमी एग्जाम्पल हे बायलेक जो ड्रेस वयर काडून न्हिदता वो जे सारकी न्हिदना आनी रस्त्यार आनी एक कोंकणी अकॅडमी हाचेर ती न्हिदलेली आसा आनी तो एक भुरगो आसा ताका आतां आमी जेवण हाडून दिला ताका एक बऱ्या मागप्यान काणकोणचो भुरगो आसलो आमच्या बरोबर तेणेन आतां ताका जेवण हाडून दिलें तेन्ना मागता सरकारा कडेन असले दिनाका जे दिश्टी पडले तांकां उखलून धाड ट्रेनीन बस आनी तांकां धाड हे गोंयचें नांव पिड्यार जाता असल्यांनी कित्याक असले पळोवन फाल्यां तुजेर रेप देखून जावंक शकता लज दिसता सांगपाक एक बायल मनीस अशें रस्त्या देगेक अशी बसलेली आसता म्हणून न्हिदलेली आसता थँक्यू बोलता।